आयज आमी पळयतले मोगाच्या बाबंडो जेजूच्या फुड्यान कित्याक लागून आमी येयलेलीं आसा. सबार जाणांक मोगाच्या बाबंडो रॉंग रिजन दिलेलें आसा. कोणे तरी रॉंग रिजन दिलेलें आसा जेजूच्या फुड्यान येवपाक. आनी आयच्या दिसाक आमी बिफोर वी गोइंग टू स्टडी द वंडरफूल मेसेज, धाकटीच मेसेज जावन आसा, हाली 20 मिनटांची मेसेज, बट इट वील वर्थ इट माय फ्रेंड. ही आमच्या जिवितान आमची चड म्हत्वाची जावन आसा. आनी आमी पळयताले एक आयच्या दिसाक वर्स बायबलाचेर मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21 आमकां अशें बरयलेलें आसा. माथ्यूच्या सुवर्तमानान चॅप्टर 1 आनी वर्स 21 देवाचें उतर आमकां अशें सांगता तें आमी पळयतले मोगाच्या बाबंडो. आनी आयच्या दिसाक आमी निचेव करया कित्याक लागून हांव जेजूच्या फुड्यान येयलोलो आसा, रिजन कितें जावन आसा. आनी आमी ही वर्स आसतली हांव मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, means Savior, for he shall save his people from their sin. तो आपले पोरजेक ताच्या फातकांतलो साल्वार कोत्तलो. आनी ह्या वेळार मोगाच्या बाबंडो वी आर गोइंग टू प्रे. आमी धाकटेच मागणें करुया बिफोर वी अंडरस्टँड दीस मेसेज माय फ्रेंड. आमी पळयतली हांव कित्याक तूं जेजूच्या फुड्यान येयलोलो आसा, कित्याक तूं जेजूच्या फुड्यान येयलोलो आसा. आमी पळयता हांव सबार जाणांक रॉंग मेसेज आयच्या दिसाक मेवलेली आसा, जेजूच्या फुड्यान येयलेले आसा. आमी आयच्या दिसाक पळोवया मोगाच्या बाबंडो कित्याक लागून हांवें जेजूच्या फुड्यान येवपाक जाय, कित्याक लागून. हो जेजू एक आमच्या जिवितान आयज पिताल्लो आसा. सबार प्रिचरांनी कोणें तुका सांगलां आसतलें जेजूच्या फुड्यान येवं जाल्यार तुका गाडी मेवतली, व्हडली गाडी मेवतली, ओ बरें घर मेवतलें, सबार घर प्रॉपर्टी मेवतली. ओ आनी कोणें तुका सांगलां आसतलें मोगाच्या बाबंडो हे जेजूच्या फुड्यान येवं जाल्यार कितें जातलें, तुका गाडी मेवतली, तुका बंगलो मेवतलो, तुका पयशे मेवतले, सबार तुज्या घराब्यान बेसां मेवतली, अशें तुका कोणें तरी सांगलां आसतलें मोगाच्या बाबंडो. आनी आमी पळयता मोगाच्या बाबंडो जेजूक एक दीस देवचार हें सांगोंक लागलो. कितें सांगूंक लागलो, पळय हो सगलो दबाजो हें सगळें म्हाजें जावन आसा. देवचार कितें सांगता जेजूक. And जेजूक ताणें येलो म्हणटा. Again the devil take him up into a exceeding high mountain and show him all the kingdoms of the world and the glory of them. आमी पळयता टेम्पटेशनान येयली तेन्ना देवचारान जेजूक सांगलें, पळय हो सगलो संवसाराचो दबाजो, हे संवसाराची गिरेस्तकाय, हे संवसाराची मौजां, हे संवसाराचें सगळें म्हज्या हातीन आसा. आनी म्हाका जाय जाल्यार हांव कोणाकूय तें दिवपाक शकता. कितें, हे संवसाराची मॅटेरियल थिंग, पयशे, बिजनेस, काम सगळें. पूण तूं कितें कर जेजू. And he said unto Jesus, all these things will I give thee. हांव हें तुका दितलो. जेवपाक, खावपाक, न्हेसपाक, ग्लोरी, पयशे, मोटरां, कार, बंगले, हांव हें सगळें तुका दिता जेजू. पूण तूं कितें कर, तूं म्हाका दिमेर पडोन वर्शीप कर. कितें सांगता जेजूक देवचार, पळय हें सगळें तूं राजा जावपाक कोत्ता न्हय, तूं किंगडम जावपाक, तुजी किंगडम आसा न्हय, देव तुका बाप तुका दितलो किंगडम न्हय, तूं बापाक आनी कित्याक रावता. हांव सांगता तशें कर आनी म्हाका दिमी म्हण आनी हांव तुका हें सगळें दिता. संवसाराचो दबाजो, पयशे, घर, मॅटेरियल
सगळें तुका हांव दिता. तूं म्हज्या किंगडमान जियेप. यू एन्जॉय विथ मी, यू सर्व मी. तूं म्हाका सर्व कर, तूं म्हज्या राजवटीकेन काम कर आनी हांव तुका प्रोवायड करता. आनी उपरांत मोगाच्या बाबा जेजून कितें म्हणलें? खडसर सयतना एकल्याकूच देवाक वर्शीप करतलो म्हूण तुजें उतर बरयलेलें आसा. यू नो माय फ्रेंड, devil can give many things. देवचार ह्या संवसाराचे सबार वस्तू तुका दिवपाक शकता. पूण आयज घोडे तुका हेच भाशेन कोणें पास्टरान सांगलां जायत, जेच्या फुडें येव जाल्यार तुका बरें ब्लेसिंग मेवतलें, कार मेवतलें, बरें लायफ मेवतलें. ना मोगोच्या बाबंडू, आय विल टेल यू, जेजून कितें सांगलेलें आसा. आपणाच्या फुड्यान येव जाल्यार तुका कितें मेवतलें? वय, तुजो दिसपटो तुका तो प्रोवायड करतलो. ही वील प्रोवायड डेली ब्रेड. दिसपटो दिसाच्या दिसा देव तुका प्रोवायड करतलोच, खंयचे कोणें आसा जाल्यार पासून. पूण मेन थिंग जेजून कितें सांगलां मोगाच्या बाबंडू? तूं म्हज्या फुड्यान येव जाल्यार जेजून कितें सांगलां? कितें करचें पडटलें? आय विल टेल यू टुडे कितें करचें पडटलें तें. आनी जेजून आमकां वॉर्निंग दिलां मोगाच्या बाबंड, एंड ऑफ द टायमार. कसलें वॉर्निंग? टेक हीड that no man deceive you. कोण तुका फटोवन जावपाक सोत्राय दवर. जेजू ह्या संवसारान मोगाचे बामंड पयशे दिवपाक येवना. जेजू ह्या संवसारान तुका गाडयो दिवपाक येवना. जेजू ह्या संवसारान व्हडले बंगले दिवपाक येवना. ना मोगाचे बामंडू, हें सगळें संवसाराचें म्हणलेलें आसा. आनी तेका लागून जेजून वॉर्निंग दिलां, एंड ऑफ द टायम. जसो नोवाच्या तेंपार लोक हातालो, जियेतालो, घरां बांदतालो, जमनी घेतालो, इनवॉल्व आसलो, ताका कांयच पडलेलें नासलें देवाचें, तशेंच जेजू येवच्या पयलें घडटलें म्हूण सांगलेलें आसा. आनी लिसन मोगाच्या बाबंडू, बायबल आमकां सांगता कितें? लव नॉट द वर्ल्ड, neither the things that are in the world. Love not the world. ह्या संवसाराचो मोग करूं नाका. आनी ह्या संवसारान कितें आसा भितर, कसलोय मोग, पयशे, रुपये, भांगर, त्या वस्तूंचो मोग करूं नाका म्हणलेलें आसा. आनी खंयचोय मनीस ह्या संवसाराच्या मोगान पडलेलो आसा, ह्या संवसारान तेजी संवसारान मोत आसा, संवसारान तेणें बांदून दवरलेलें आसा. इफ एनी मॅन लव द वर्ल्ड, द लव ऑफ द फादर इज नॉट इन दॅट पर्सन, ही सेड. देवाचें उतर कितें सांगता? खंयचोय मनीस ह्या संवसाराच्या मोगान पडलेलो आसा, ह्या संवसार पासत तो जियेता, संवसारान तेणें सगळें बांदून दवरलेलें आसा, ह्या मनशाच्या भितर देवाचो मोग ना. तो कितलोय सांगो आपूण देवाचो मोग करता म्हूण. ना मोगाचो बाबंडू. कित्याक बायबल आमकां सांगता, जेजून म्हणलां तुमी संवसाराचे न्हय, आनी ह्या संवसाराचे तुमकां हांवें भायर काडला देखून संवसार तुमकां हेट करता. आनी हिंगा बरयलेलें आसा देवाचें उतर, एकल्या क्रिस्तांवाक लव नॉट द वर्ल्ड. आयज म्हज्या जिवितान कोण पयलो जालोलो आसा? देव हो संवसार. हें आयच्या दिसाक आमी चिंतुया मोगाच्या बाबंडू. कित्याक जेजून सांगलेलें आसा, आपणाच्या फुड्यान येतलो जाल्यार कितें मेवतलो तुका? बंगले, पयशे? ना, हो रॉंग जेजू जावन आसा. ना माय फ्रेंड, जेच्या फुड्यान येवप म्हणजे यू लूज मेनी थिंग. जेच्या फुड्यान खरें जेच्या फुड्यान तूं येतलो जाल्यार पयलो सद्याक तुजी फॅमिली तुजेर कोण जातली, भाव भयणां तुजेर कोण जातली, सोयरीं तुजेर कोण जातली, हे गांवचो लोक तुजेर कोण जातलो, हे संवसारान जो तुका मान आसा तो मान नान जातलो. पीपल आर गोइंग टू हेट बिकॉज ऑफ जीसस. तुका जें काम आसा गोडे बरें तें गोडे वचोंक शकता तुज्या जिवितांतलें. तूं बरें जिवीत जियेतालो तें गोडे तुजें नान जावपाक शकता. इवन यू मायट बी डाय फॉर जीसस. आनी जेजूच्या नांव पासत तूं मोरोंक पासून शकता मोगाच्या बाबंडू. आनी जेजून तें सांगलेलें आसा. आनी जेजून पळयलें सभा लोक आपणाच्या फाटल्यान येता पळय तो, आनी ही टर्न एंड सेड अनटू देम. जेजून पळयलो हो लोक आपणाच्या फुड्यान येता, सजमोवन आसतना आपूण कोण तो. पीपल डू नॉट हॅव एनी क्लू वाय दे आर फॉलोईंग जीसस. आनी तेका लागून जेजू तांकां सांगता, इफ एनी मॅन कम टू मी and hate not his father, that means you have to love me more than your father, mother, your wife, children, brethren, sister, yeah, even your own life.
ही कॅनॉट बी माय डिसायपल. जेजून कितें म्हणलां, म्हज्या फुड्यान येतो जाल्यार सगळें तुज्या जिवितान नंबर 1 आसा. तुझे पयशे ओ भाव ओ भयण ओ इवन तुझे लायफ पासून हे मारल्या बगर जितें. दॅट्स मीन यू हॅव टू किल युअर सेल्फ इनसायड. कसो? कंप्लीटली सरेंडरिंग युअर लायफ टू द होली स्पिरीट. जेजू तुझ्या जिवितान नंबर 1 जाल्या बगर, सगळ्यांच्या चड तुवें जेचो मोग केल्या बगर, जेजू म्हणटा तुज्यान म्हजो शिष्य जावपाक जायना. यू आर नॉट माय डिसायपल. Then Jesus said, whosoever do not bear his cross and come after me cannot be my disciple. And जेजून सांगलेलें आसा, आपलो क्रूस कांदार घेवन, दॅट्स मीन आपणें मरण तू घेतल्या बगर जायत गोरे म्हज्या ना पासत तुका मरोंक पडटलें. तूं रेडी आसा? जेजू सांगता, आर यू रेडी टू डाय फॉर मी? Unless you count the cost, you cannot be my disciple. जेजून ऑफर करूं ना मोगाचो बाब म्हणतो. म्हज्या हाडल्यान येव जाल्यार तुका गाडये मेवतले, बंगले मेवतले, पयशे मेवतले, जमीन मेवतले. ना, दिस इज नॉट जीसस ऑफ द बायबल. दिस इज अ रॉंग जीसस जावन आसा जो ऑफर करता, जो जेजूक ऑफर करतालो सैतान हे संवसाराची ग्रेस्काय, दबाजो, पयशे, मौजां. पण होरो जेजून सांगलेलें आसा, संसार आनी संसाराच्या वस्तूचो मोग करूं नाका म्हणून. लिसन, कितें म्हणलेलें आसा जेजून? Luke chapter 9 verse 23, 24, 25. And he said unto them all, if any man come after me, let him deny himself and take up his cross daily. That means take the death. Ready za e संसाराक मरपाक म्हज्या ना पासत. Ready za daily and follow me. And then Jesus said, whosoever save his life, कोण आपणाचो जीव सांबाळूंक कोत्ता तो जीव ओगडायतलो, आनी कोण म्हज्या ना पासत आपलो जीव ओगडायता तो साल्वार कोत्तलो. आनी जेजू कितें म्हणटा? लिसन 25. What is a man advantage if he gain the whole world and lose himself? That means जेजू कितें म्हणटा? कसलो फायदो खंयच जाता? आख्खो संवसार तुवें जोडलेलो आसा. संवसारांत तुवें सगळें सेक्युअर करून दवरलेलें आसा. सगळें तुवें संवसारांत बांदून दवरलेलें आसा. पूण तूं साल्वार जावना जाल्यार कसलो फायदो खंयच जाता मोगाचो बाब म्हणून जेजू. कित्याक खबर आसा मोगाचो बाब म्हणून, हे संवसारांतलें कितेंच मरण करून तुज्यान व्हरोंक जायना. हे संवसारांतलें कितेंच टेम्पररी आसा तें इटर्निटीक वचोंक शकना. यू विल टेक नथिंग फ्रॉम दीस अर्थ. हे संवसारांतलें तुजे लागीं कितें आसूं, दुडू भांगार ओ तुजो पाय ओ माय, तुज्या बारा केन्नाच येवपाक शकना. कित्याक डेथ जावन आसा, इंडिविज्युअल जर्नी जावन आसा वन्स यू क्लोज युअर आयज. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा, हो संवसार तुवें जोडला जायत, पूण तुका स्वर्गार देवान जेवना जाल्यार, स्वर्गार देवान तुका एंट्री करूं ना जाल्यार कित्याक उपता तें सगळें तुजें? कित्याकूच पारूं ना मोगाचो बाब म्हणून. आनी ताका लागून जेजू सांगता, म्हज्या फुडल्यान येतलो जाल्यार you have to pay the cost. रायट तरेन तुवें कॉस्ट पे करचो पडटलो. जेजू म्हणटा, म्हज्या हाडल्यान येतो जाल्यार तुका हांव भांगर दिवपाक ना, रुपया दिवपाक ना, संवसाराचे वस्तू दिवपाक ना, बंगले दिवपाक ना, गाडी दिवपाक ना. ना, म्हज्या हाडल्यान येतलो जाल्यार जेजू म्हणटा, हांव तुका हाली ऑफर करता मरण. म्हज्या ना पासत लोक तुका हेट करतलो. म्हज्या ना पासत सगळो संवसाराचो लोक तुका मारूंक लागतले, तुजें नांव पेड्डेर करतले. आसाय तूं रेडी जाल्यार जेजू म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान यो. लिसन मोगाचें बाब म्हणटू, आमी पळयता कितें घडलें तें बिफोर आय क्लोज. जेजू मोगाचें बाब म्हणटू जेन्ना नुस्तीं आनी उंडे घेवन ताणें एक मिलाग केली तेन्ना, when Jesus did the miracle, the bread and fish, आनी हें पडोवन सगळो लोक ओछापलो. आनी ह्यो लोक कित्याक येयलोलो? रॉंग रिजनाक लागून जेच्या फुड्यान येयलोलो मोगाचो बाब म्हणटू. आयज गोळे सभा जाण हांव आनी तूं येयलेले आसा, कोणें तुका सांगलेलें आसा जायत जेच्या फुड्यान येवं जाल्यार हें मेवतलें, तें मेवतलें, ब्लेसिंगां मेवतलीं. ना माय फ्रेंड, खरें जेच्या फुड्यान येतो जाल्यार आय विल टेल यू तुका कितें मेवतलें तें. हे संवसारान तुका कांयच मेवपाक ना, पूण तुका सगळें मेवतलें तें इटर्निटी इन हेवन. कितें मेवतलें? पातकाचें बोगसोणें.
हे पथकाचे बॉक्सणे कोणाच्यान दिवपाक जायना मोगाचे बाबणंदू. हे संवसारान ना पथकाचे बॉक्सणे. हे पथकाचे बॉक्सणे हाली तुका जेसू जिव्या देवाचो पूत दिवपाक शकता आणि त्याच्या भायर हे बॉक्सणे ना. हे पथकाचे बॉक्सणे तुका मोदच्या पयलो जेजून दिवना जाल्यार हे सगळे मॅटेरियल तुकोणे आसा ते हे गाडी, हे बंगले, हे पैसे, युजलेस अँड गुड फॉर नथिंग माय फ्रेंड. कित्याक जेजू हे असले तुका दिवपाक केन्ना येवना. जेजू दिवपाक येयलेले आसा होरें जिवीत, तुज्या पथकाचे बॉक्सणे आणि सासणाचे जिवीत ताच्या सांगाताक फॉर एवर इटर्निटी इन हेवन. आणि हे स्टोरीन जेजून जेन्ना उंडे आणि निस्तें साबार केलें तेन्ना लोकांक मोगाच्या बाबून रॉंग अंडरस्टँडिंग जेजूची मेवली. आणि तेणें कितें चिंतलें, हो जेजू रात आनी दीस आमकां कितें करतलो, हेच्या बरा भोंव जाल्यार आमकां जेवण मेवतलें, आमचें पोट भरतलें, आमकां काम करपाक नाका, आमी रात दीस हेच्या बरा आसा जाल्यार आमकां जेजू सगळें दितलो संवसारांतलें. असली तांची मोत आसली मोगाच्या बाबणदू. आनी जेन्ना जेजून सभा लोकांक बरयले, जेवयले, 2 उंडे, 2 निस्तीं आनी 5 उंड्यांनी, आनी तेन्ना कितें म्हणूंक लागले लोक. And those men, when they had seen the miracle that Jesus did, लोकांनी म्हणले होच तो. कोण तो? होच तो मोजेसान सांगून दवरलो आसलो तो. होच तो प्रवादी. होच तो येवचो आसा तो लोकांक बरयतलो उंडे दिवन. ही तांची मायंड जावन आसा. आनी तेणी चिंतलें मोगाच्या बाबून हे जेच्या बरा आमी आसत जाल्यार आमकां सगळें मेवतलें, कांयच उणें जावपाक ना, कसलें दूख आमकां ना, कसले दुमाडे आमकां सोंसपाक नाका. ही कोणाची मायंड? ही मनशाची मायंड. लिसन जेजू तांकां कितें म्हणटा पळय तें मोगाच्या बाबूंडू. आनी ते जाणा आसले कितें, मोजेसान सांगून दवरलेलो आसलो प्रॉफेट येवन जशें मोजेसान केलां तेच परी आनी एकलो एक प्रॉफेट येवन करतलो. आनी तेणी कितें चिंतलें, होच जावन आसा प्रॉफेट जो मोजेसान सांगून दवरलेले आसले तें. लिसन कितें केलें मोजेसान आमी पळयता. एक्चुअली कोणें ताका दिलें, 40 वर्सां देवान ताका मानान धाडलें म्हणटा स्वर्गा सोटया. कितलीं वर्सां? 40 वर्सां. And Israel did eat manna 40 years until they came to land of inhabited. They did eat manna until they came to the border of the land of Canaan. आणि आमी पळयता इस्रायलचो लोक विल्डनस आसलो तेन्ना देव ताका कितें दितालो? माना, उंडे. आनी लोक सोजमलो मोजेस दिता म्हणे उंडे. आनी जेन्ना जेजून उंडे आनी निस्त्याची मिलाग्री केली तेन्ना लोकांक दिसलें मोगाच्या बाबून होच तो मोजेसान सांगून दवरलेले आसले तो जो तुमकां उंडे दितलो, ह्या संवसाराचें बेनिफीट दितलो, संवसाराची ब्लेसिंगां दितलो. आनी जेजूच्या हाडल्यान हो लोक येयलो रॉंग रिजनाक लागून. न येवना मोगाच्या बाबून तो जेच्या फुड्यान ते फातकी म्हणून. पूण कितें मेळोंक, कित्याक लागून येयले? रॉंग रिजनाक लागून. जेजू आमकां आपणाच्या बरा येव जाल्यार जाता तितलें ब्लेसिंग, जाता तितलें सबार आमकां दितलो देखून संवसाराची वस्तू. And listen, and when they saw that Jesus was not there, and जेन्ना जेजू ही मिलाक करून गेलो दुसरे कोणे, तेन्ना ताका कळलें हो जेजू हिंगा ना. आनी ते जेजूक सोदूंक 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 मोगाच्या बाब म्हणटा जेच्या हाडल्यान ते गेले धाकटी बोटी घेवन. And they did not find Jesus. And when they found him, दुसऱ्या दान जेजू तांकां मेवलो तेन्ना कितें जालें? दुसऱ्या दान ताका मेवलो तेन्ना मोगाच्या बाब म्हणटा they said unto him, Rabbi, when comest thou hither? केन्ना येयलो तूं? जेजू आमी तुका सोदतले हांव. हिंगा थिंगा आमी भोंवले जेजू, तूं हुंयच मेवना, पूण हिंगा तूं केन्ना पावलो? हो लोक जेच्या हाडल्यान कित्याक लागून येयलोलो? रॉंग रिजनाक लागून मोगाच्या बाब म्हणटा. They come to Jesus wrong reason, not because they recognize they are sinner inside, but they want a material things. हाल्या संवसाराचे वस्तू ताका जाय आसले देखून. तशें आयज आमी पळयता पास्टर्स प्रिचर सांगता हिंगा यो तुका भुरगीं जातलीं, ब्लेसिंगां मेवतलीं, हे पयशे मेवतले, ते पयशे मेवतले, हे गाडी मेवतली, ती गाडी मेवतली. एक्झॅक्टली हेच भाशेचो लोक रॉंग मोतीन जेच्या फुड्यान येयलोलो. आनी जेजून तांकां कितें म्हणलें? लिसन मोगाचे बाब म्हणटा. And Jesus said unto them,
Verily, verily, I say unto you, ye seek me not because you saw the miracle, but because ye did eat of the loaves and were filled. तुम्ही म्हाका सोदूंक येयल्या न्हय मिरेकल केल्या म्हूण न्हय न्हय पूण कित्याक लागून येयल्या कित्याक तुमचें पोट भरपाक हें तुमची मायंड जावन आसा म्हणटा जेजू तुम्ही चिंता हांव तुमकां कितें दिवपाक येयला राती जेवण दिवपाक येयला नो बिकॉज यू सॉ द मिरेकल मिरेकल कितें जावन आसा प्रूफ मिरेकल जावन आसा जेजू जिवे देवाचो पूत म्हूण ते प्रूफ कोत्ता all the signs they are pointing they are proof that Jesus is a God in the flesh and जेजू म्हणटा a miracle पोवन न्हय a miracle पासून पोवन तुमी म्हाका ओकोवन हांव कोणतो पूण तुमकां कितें जाय रात दीस जेवण जाय जेवणाक लागून तुमी म्हज्या फुड्यान येयलेले आसा कितें जेवणाक लागून आनी जेजू कितें म्हणटा labor not for the meat which perish आनी जेजून कितें म्हणलां मोगाच्या बाबंडू खावन भायर सतत तसल्या जेवणा खातीर त्रास घेवं नाका म्हणलेलें आसा डू यू नो माय फ्रेंड तुजे लागीं कितें आसा ह्या संवसारान सगळें एक दीस ना जातलें हें सगळें कितें आसा तें सगळें टेम्पररी जावन आसा मोगाच्या बाबंडू वेस्ट ऑफ टायम जेजू म्हणटा हांव भायर सतत त्या खाणा पासत त्रास घेयनाका आयज आमी कितले त्रास घेता जायत हें बांदपाक तें बांदपाक हें बांदपाक हो जागो तो जागो हें म्हाजें तें म्हाजें पूण हें सगळें टेम्पररी म्हज्या बाबंडांदू हें तुका इटर्नल तुका केन्ना जिवीत दिवंक शकना कित्याक जेजू सांगता हें सगळें पारीश जातलें म्हणलेलें आसा बट द मीट which endure everlasting life the son of man give unto you only जेजू म्हणटा हांव खरें जिवीत तुका दितलो जे सासणांक तोखता तसलें जिवीत सासणांक तोखता तसलें जेवण आनी कोण दितलो हांव दितलो कित्याक बापान म्हाजेर शिक्को मारलेलो आसा मोर मारलो आसा ओ पवित्र आत्म्यान म्हाका मागलेलो आसा तो जेजू कितें दिवपाक येयलो मोगाच्या बाबून हांगा ह्या लोकांक खरें सासणाचें जिवीत इटर्नल लायफ पवित्र आत्मो पातकाचें बोगसोणें reconciliation forgiveness हें जेजू दिवपाक येयलो कित्याक मनीस भितरल्यान मेलोलो आसा आनी जेजू म्हणटा हें सगळें तुमी वावर घेता त्रास घेता हें सगळें नान जातलें एक दीस आनी मोताणा कोण व्हरपाक ना मोगाच्या बाबंडू लिसन जेजून कितें म्हणलेलें आसा मनशान खाणा वरवीं न्हय खाणा वरवीं जियोवपाक न्हय जेजू सांगता हें संवसारचें जेवण पासून जेयल्या पासून बेस्ट पासून तुवें जेवण जेयलें जाल्यार स्टील यू हॅव टू डाय एक दीस तूं मरोकूच जावो पूण जेजू म्हणटा मनशान जेवपाक जाय खाणा वरवीं न्हय पूण एवरी वर्ड दॅट प्रोसीड आउट ऑफ द माउथ ऑफ गॉड मनशान खरें जिवीत जेवपाक जाय देवाच्या उतरा वरवीं ओबे करून आनी हेंच जेजू ताका दिवपाक येयलो जेवण ताच्या आत्म्याचें जेवण जेजू सांगतालो हे खाणा पासत ह्या संवसारान खाण आसा ताच्या पासत कितें करनाका त्रास घेवं नाका कित्याक देव जावन आसा प्रोवायडर तूं देवाचेर विस्वास दवर आनी देव तुका प्रोवायड करतलो जेजू म्हणटा सुकण्याचेर नदर मार ती वोंपी ना कांयच करना पूण सर्गीचो बाप ताका पोसता जाल्यार तूं कितल्या उदीक मोलाचो आसचें ना काय पूण जेजू म्हणटा तुवें देवाचें राज थिंगा सांडलेलें आसा आनी देवाचें खाण जें रियल खाण जें आसा तें हिंगा सांडून तुवें संवसाराचें जेवण तुवें पयलें जेयलेलें आसा जेजू जावन आसा खरें खाण जावन आसा जेजू जावन आसा खरो उंडो जावन आसा जो कोण ताका खाता वो ताचेर विस्वास दवरता तो सासणांक जिवे उत्तलो तसलें जेवण ह्या संवसारान जेजू येयलो आसा मोगाच्या बाबून तुका आनी म्हाका जिवपाक आनी जेजू म्हणटा असल्या खाणा पासत तुमी त्रास घेयनाका ह्या संवसाराची हे संवसारान कितेंय आसूं हे संवसाराच्या वस्तू कोणें केन्नाच मोगाच्या बाबंडो तुका कितें दिवपाक जायना जॉय दिवपाक जायना पीस दिवपाक जायना इटर्नल लायफ तुका दिवपाक जायना आनी तेंच न्हय पॉल सांगता स्वर्गीचें राज म्हणजे खावचें आनी पिवचें न्हय जो लोक आयज त्रास कोत्ता लोक आयज काम कोत्ता आडबुड्यांत लोक आयज जाता तितले प्रयत्न कोत्ता मोगाच्या बाबून टायम पासून ना आयज लोकांक देवाक सोदपाक
ताचे उतर आयकोपाक, ताका फेलोशीप करपाक दे डोंट हॅव टायम. पॉल सांगता कशें कोवतलो तूं स्वर्गीच्या राज्यान जियेता म्हूण? न खाता म्हणून, न पिता म्हूण, न तुकोणें बेसां येयलेलीं आसा म्हूण, न तुकोणें गाडी आसा म्हूण, न तुकोण पयशे आसा म्हूण, न तुकोण व्हडले बंगले आसा म्हूण. ना, पॉल सांगता हे सगळे मॅटेरियल थिंग आसा म्हूण हेचो मिनींग नो तूं स्वर्गीच्या राज्यान जियेता. ना, हे संवसाराचो सगलो लोक ह्या संवसारान आसा मोगोचे बाबंडू. जो देवाक कळकना तेकोणें सगळें ब्लेसिंग आसा. You think you see about, or you see a मुस्लिम कोण सगळे आसा, हिंदू आसा ते कोण सगळे आसा, तांचे लागीं गाडये, तांचे लागीं बंगले आसा, पूण तांचे लागीं कितें ना? त्या स्वर्गीच्या राज्यान भितर ना. देव ना, खरो देव तेंच्या जिवितान ना, खऱ्या देवाक ते अवकना. You see all the Catholic as well, they have material thing but they are outside the kingdom of God. Paul सांगता देवाचे राज तूं राजान जियेता म्हूण कशें कोवतलें? नॉट कोणे मॅटेरियल थिंग आसा म्हणून, पयशे भांगर रुपये ना, बट रायचसनेस, होरी रायचसनेस तूं जिवीत जियेता. खरी रायचसनेस प्रामाणीकपणाचें जिवीत तूं जिवीत जियेता. खरो स्वतच तुका देवान दिलो आसा भितरल्यान, जॉय तुका दिलेलो आसा, हें जावन आसा देवाचें राज. पॉल सांगता. आनी जेजू म्हणटा हे संवसाराचें जेवण तूं जिवीत जियेता ताका त्रास घेयनाका, हें सगळें टेम्पररी जावन आसा. आनी उपरांत तेणी विचारलें मोगाचें बाब म्हणटा जेजू कोणें. They said unto him, what shall we do that we might work the work of God? आमी कितें करचें तशें जालें जेजू? तूं म्हणटा ह्या संवसाराच्या पासत त्रास घेयनाका, एक खाणा पासत त्रास घेवं नाका, जाल्यार कसलें जेवण आमी जेवपाक जाय, कितें आमी करूंक जाय हें सासणाचें जिवीत ओ सासणाचें जेवण आमकां मेवतलें जाल्यार? लिसन जेजून कितें म्हणलें तें. And Jesus said unto them, this is the work of God, that ye believe on him whom he had sent. कितें कसलें काम जाय देवाक केलेलें आमी? हांवें तुवें कितें केलेलें जाय? Only one thing, my friend, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरप, हेंच तें देवाक जाय तें काम. इटर्निटी, हें एकूच काम तुका आनी म्हाका साल्वार कोत्ता. हें एकूच काम तुका आनी म्हाका सासणाचें जिवीत दिता मोगाचो बाब म्हणून. देवाक जाय इतलेंच, जाका आपल्या पुताक ताणें धाडलेलो आसा ह्या संवसारान ताचेर विस्वास दवरप. आनी जेन्ना तूं जेचेर विस्वास दवरता मोगाचो बाब म्हणटा, हो जेजू जावन आसा तुका प्रोवायड करतलो सारके वस्तू, रायट वस्तू. न हे संवसाराचे पयशे, न हे संवसाराची भांगर रुपये ना. जेजू तुका प्रोवायड करतलो, जेजू तुका चलयतलो रायट वेयान मोगाचो बाब म्हणून. आणि जेचेर विस्वास दवरप म्हणजे मोगाचो बाब म्हणटा कंप्लीटली ट्रस्ट इन हिम, कंप्लीटली डिपेंड ऑन हिम, वॉट ही डीड ऑन द क्रॉस. आणि ताका लागून आमी पळयता मोगाचो बाब म्हणटा जेजून सांगलेलें आसा तेका, मोइजेसान तुमकां उंडो दिवं ना स्वर्गाक सोडया. तुमच्या पुर्वजान उंडे हाल्ले पासून जावन तेणे उंडे पासून हाल्ले पूण स्टील ते मेले. जेजू सांगता मोइजेसान तुमकां उंडो दिवं ना, पूण खरो उंडो दिता तो म्हजो बाप जावन आसा. खरो जिवो उंडो तो हांव स्वर्गाक सोडया येयलोलो. आनी जेजू कितें म्हणटा, हांव तो जिवो उंडो, हो उंडो हांव जाल्यार तूं केन्नाच मोच्चें ना. म्हाका हा, म्हाका इस्वाद, म्हजेर इस्वाद दवर, म्हजे फुड्यान यो, हांव तो उंडो. संवसारान तुका सबार तरेचे उंडे मेवतले, पूण हे उंडे पण हांव जाल्या पासून तूं मोत्तलोच. हे संवसाराचे टेम्पररी उंडे आसा, टेम्पररी गिरेस्ते आसा, हे संवसाराची टेम्पररी मौज आसा, हें सगळें तूं जियत जाल्या पासून. If you live in this, all this material thing, Jesus said you are going to die. But I am the bread of life. हांव तो खरो उंडो. जेजू म्हणटा वर्स 36, 37, I am the bread of life. He that come to me shall never hunger, and he that believe on me shall never thirst. जेजू कितें म्हणटा तें मोगाच्या बाबण तूं. जेजू कितें म्हणटा, हे तुमी खाण खाता संवसारांतली, ह्या पासत तुमी त्रास घेयनाका. आयज आमी कितले त्रास घेता जाय ते संवसाराचो लोक. व्हेरी सॅड जावन आसा मोगाच्या बाबण तूं. आयज सबा लोकांनी हे संवसारान तयारी करून दवरलेलें आसा. बट वॉट अबाउट द इटर्निटी?
इटर्निटीक आमी कितें तयारी करून दवरलेली आसा आनी ताका लागून जेजू सांगतालो Moses give you not the bread from heaven but my father give you the true bread from heaven. मोजेसान हाली उंडो दिला फिजिकली जियोपाक in order to live हे संवसारान ते जियोपाक देव ताका माना दितालो फिजिकली. पूण जेजू कितें सांगता हिंगा मोगाच्या बाबतींत होरो उंडो तो हांव जावन आसा जो बापान म्हाका धाडला. आनी जेजू कितें म्हणटा हो उंडो स्वर्गासून येयलोलो उंडो गिव लायफ टू द वर्ल्ड. कितें म्हणटा हो होरो उंडो तो जिवीत दिता तो हांव जावन आसा म्हाका बापान धाडलेलो आसा हांव तो उंडो. आनी हो उंडो कोण खाता तो केन्नाच भुकेचे ना ओ तान्याचे ना म्हणलेले आसा. आमी पळयता आमकां तान लागता आमकां भूक लागता पूण जेजू हिंगा कितें सांगतालो म्हजे तरिस्वाद जाल्यार तुका केन्नाच भूक लागचे ना स्पिरिच्युअली. हांव जावन आसा देव तुका सॅटिस्फाय करता तसलो देव. I am the true satisfier. I am the one who give you life inside. And जे म्हजे लायफ तुजे भितर आसतलें तें तुका केन्नाच हंग्री करपाक ना ओ थर्स्टी करपाक ना. तसलें लायफ हांव तुका दिवपाक येयलोलो आसा ह्या संवसारान. And listen मोगाच्या बाबंदो, before we close, I ask you today, why you come to Jesus? Why did you come to Jesus? जेजू जेच्या फुड्यान तूं कित्याक लागून येयलोलो आसा? हे संवसाराचे मॅटेरियल सोदपाक, हे संवसाराची ब्लेसिंगां सोदपाक, हे संवसारान हाली तुका जियोपाकूच जाय म्हणून कित्याक तूं येयलोलो आसा जेच्या फुड्यान? I will tell you my friend, you have to come Jesus only one reason. कित्याक लागून? You are sinner my friend. And without Jesus Christ, you are going to die eternity in hell for all eternity forever. आणि आम्ही पळयता मोगाच्या बाब म्हणतो जेच्या फुड्यान तुवें एका रिजनाक लागून येवपाक जाव आनी तें जावन आसा तूं पातकी म्हणून. आमी पळयता हें सगळें आमकां जाय संवसारांतले नीड आसा मॅटेरियल नीड आसा. वय देव आमकां हें प्रोवायड करतलोच. पूण जर तर हें सगळें तुका देवान दिलें मोगाच्या बाब म्हणून मॅटेरियल थिंग्स पूण जर तर देवान तुका फॉरगिव करूं ना जाल्यार जर तर देवान तुका दाखोवना तूं पातकी म्हणून भितरल्यान आनी तुका जेजू जावं सर्वंडार उंडो जावो जियोपाक हें तर तुका जेजून दाखोवना जाल्यार हें सगळें तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं आसा तें वेस्ट ऑफ टायम जावन आसा मोगाच्या बाब म्हणून. लिसन पहिले सद्याक मोगाच्या बाब म्हणून यू हॅव टू कम टू जीसस बिकॉज ऑफ द इम्प्युरिटी ऑफ हिज सीन. इम्प्युरिटी ऑफ सीन कित्याक लागून येवपाक जाय? कित्याक तूं भितरल्यान खराब जालोलो आसा तूं आनी हांव. आमी पातकी जावन आसा भितरल्यान. लिसन जेजून कितें म्हणलेलें आसा तें and from within out of the man heart मनशाच्या काळजान सोड्या भायर सोदता तें जेजून कितें सांगलेलें आसा? evil thoughts, adulteries, fornication, murders, theft, covetousness, wickedness, deceit, lasciviousness, evil eye, blasphemy, pride, foolishness. All these evil things come from within and defile man. जेजू हिंगा सांगता मोगाच्या बाबंदो मनीस भितरल्यान खराब जालोलो आसा. And listen मोगाच्या बाबंदो, it's not only corrupt, there is none righteous, no, not one. You have to come to Jesus because there is a corruptness inside in you. There is none good in the eyes of God. देवाच्या नदरे मुखार तूं फेल्युअर जावन आसा मोगाच्या बाबंदो. हें सगळें तुजे लागीं आसून पासून हे संवसाराचे वस्तू तुजे लागीं आसून पासून तूं फेल्युअर जावन आसा देवाच्या नदरे मुखार. आनी देवाचें उतर सांगता देवान बरयलेलें आसा इट इज रिटन देर इज नॉट रायचस नो नॉट वन. आनी तेका लागून यू हॅव टू कम टू जीसस. कित्याक तुज्या भितर पोल्युशन आसा, तुज्या भितर अनक्लीननेस आसा, तुज्या भितरलो नेचर आख्खो खराब जालोलो आसा. एंड लिसन सेकंड रिजन जावन आसा मोगाच्या बाबंदो
तुका होली स्पिरिटान कन्विक्ट करून देवान तुका जेच्या फुड्यान कॉल दिवपाक जाय येवपाक. God the Father have to call you. Otherwise देवान तुका आपोवना जाल्यार तूं जेच्या फुड्यान रॉंग रिजनाक लागून येयलेलो आसा. जर तर देवान तुका कॉल दिवना जाल्यार कसले कॉल? बिकॉज यू आर सिनर इनसायड, यू आर ब्रोकन इनसायड, यू आर करप्ट इनसायड. हें तर तुका खबर करूं ना, हें तर तुका होली स्पिरिटान दाखोवना जाल्यार तूं जेच्या फुड्यान रॉंग रिजनाक लागून येयलेलो आसा. हे संवसाराची गिरायस्काय सोदपाक, मॅटेरियल सोदपाक, हिलिंग सोदपाक आनी कितें सोदपाक हें रॉंग रिजन जावन आसा मोगाचें बाब म्हण तूं. ओय, जेसू कॅन हील, जीसस कॅन हील, बट मोर than healing, my friend, your soul inside must be healed by Jesus. And जेसून खूब सांगलेलें आसा, कितें म्हणलेलें आसा? Therefore I say unto you, no man can come unto me except it was given unto him of my Father. जेसून कितें म्हणलेलें आसा? म्हज्या फुड्यान येवपाक शकना अनलेस ताका बापान हाडल्या बगोर. आणि बापान ताका गिल्टी करूंक जाय मोगाचें बाब म्हण तूं. बापान ताका दाखोवपाक जाय भितरल्यान ताची स्टेट सारकी ना. जसो एक दोतोर पळयता एका मनशाक भितरल्यान तो कितें जाल्लो आसा, ताका सिकनेस जाल्लेली आसा, कॅन्सर जाल्लो आसा आनी मरपाचो आसा. तेच परी मोगाचें बाब म्हणटा बापानूय तुका तेच परी दाखोवपाक जाय भितरल्यान तूं मेला, भितरल्यान तूं खराब जाल्लो आसा, भितरल्यान तूं तुज्या भितर कितेंच ना बरें म्हणलेलें. आणि तेच परी मोगाचें बाब म्हणतो लिसन. उपरांत देवान तुका दाखोवपाक जाय मोगाचें बाब म्हणतो वी आर ऑल सिनर, मेन अँड वुमन, वी आर ऑल सिनर. आमी सगळीं पातकी जावन आसा. देवाचे लॉ आमी मोडलेले आसा, आमी गिल्टी जालेले आसा. बायबल सांगता ऑल हॅव सीन. दॅट्स मीन आमी सगळ्यांनी देवाचे लॉ मोडल्या. कोणाक तुवें होट मारले जायत, जास्ती मारले जायत, कोणाचे तुवें होबरे केले जायत, मुर्तीची पुजा केले जायत, देवाचें नांव तुवें बेश्टें तोंडान घेयलां जायत, कोणाचे तूं रागार जाला जायत, फोटी मारले जायत, आत्या आसा ते पत्ते केला जायत, कोणाक तुवें ब्रायब दिवन कामां केले जायत. हे सगळे लॉ आमी मोडून देवाच्या मुखार गिल्टी जालेले आसा आनी आमी सिनर जावन आसा. एंड लिसन माय फ्रेंड, आमी हाली देवाचे लॉच मोडूंक ना, आमी पातकाचे गुलाम जावन आसा. वी आर ऑल पावर ऑफ सीन. पातकान आमकां बांदून दवरलेले आसा. आमी केन्ना पळयता हांव सुणी आसता आमचेर, ती सुणी आमी कितें कोत्ता, गायड कोत्ता, ती आमच्या अंडा आसता. आमी सांगता तें कोत्ता, ओ सांगता तें आमी हिंगा वच म्हणल्यार ती वयता. दे ओबे अस. दॅट्स मीन वी आर मास्टर अँड दे आर आवर स्लेव. इन द सेम वे पातकूय जावन आसा आमचो मास्टर. आमी सगळीं पातकाच्या पदवेन आसा, पातकाच्या पदवेताक आसा. पातकान आमकां बांदून दवरलेलें आसा, पातकान आमकां आपणाची खुशी करपाक दवरलेलें आसा. आनी जेजू कितें सांगता तें पळय मोगाचें बाब म्हण तूं. And Jesus said, John chapter 8 verse 34, and Jesus answered unto them, and he said, verily, verily, I say unto you, whosoever commits sin is the servant of sin. जो पातक कोत्ता तो पातकाचो गुलाम म्हणलेलो आसा जेजून. आनी एज लॉंग मोगाचें बाब म्हणटा मनीस पातकाचो गुलाम, ताका कोणाच्यान सुटका दिवपाक जायना. हुंच्या रिलिजन करून, मिसा आयकोन, टेर्स करून, हुंच्या प्रिचराच्या फुड्यान वचोन, बॅप्टिजम घेवन, कितेंच करून ताका सुटका मेळपाक शकना आनी कोणाच्यान ताका सुटका दिवपाक जायना. ताका हाली सुटका दिता हाली एकलोच जावन आसा. जेजून खूब सांगलेलें आसा. वर्स 36 कितें म्हणटा जेजू? If the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed. हाली ताका सुटका दिवपाक जाता ह्या पावरांतलो, पातकाच्या सोयांतलो हाली जेजू एकलो जावन आसा. ताका मोगाचें बाब म्हण हुंच्या चर्चीन व्हर, तो मिसां कर, तेस कर, नोयनां कर, बेस्ट लायफ तूं जिवीचे, सगळें कर, बायबल आज आनी कितें आज. ह्या मनशाक केन्ना सुटका मेळोंक शकना अनलेस जेजू त्या मनशाच्या भितर येयल्या बगर पवित्र आत्म्याच्या पावरान पवित्र आत्मा येता तेन्ना जेजू ताच्या भितर येवन ताका सुटका दिल्या बगरूच तेन्नाच मोगाचें बाब म्हण तो फ्री जावन आसा ह्या पातकाच्या गुलामपणांतलो. अदरवायज तो पातकाचो गुलाम जावन आसा.
तो देवाचें जायतें कोत्तलो पूण ते कोणें कंट्रोल ना भितरल्यान पातकांक हेट करपाक, कित्याक तो भितर स्लेव जावन आसा. And listen, Jesus सांगता, Jesus said, if the son हाली मनशाच्या पुतान तुका सुटका दिवत जाल्यार तुका सुटका मेवतली. Listen my friend, and you have to come to Jesus. Because of the sin you are separate from God. देवाच्या नदरेक तुका भाडयलो आसा पातकान, and you cannot come to God. आणि तुझ्या बऱ्या कामांनी, बऱ्या कन्यांनी, बेस्ट रिलीजियस पासून लायफ तुवें जिवीत जेल्या पासून, बेस्ट पासून तुवें सगळें रिलीजनाचे कामां करून पासून तूं देवाच्या फुड्यान केन्नाच येवपाक शकना. कित्याक जेजू जावन आसा एकलोच तुका आडटलो, तो देव जावन आसा. तेका लागून जेजून म्हणलेलें आसा, हांव वाट, सत आनी जिवीत, कोणूच बापाच्या फुड्यान येवपाक शकना. म्हज्या वरवीं हांवें ताका आडूतूच जाल्यार तो बापाच्या फुड्यान येतलो, आनी म्हज्या भायर कोणाच्यान तुका आडपाक जायना. हांव दार म्हणलेलें आसा जेजून. आनी तेका लागून आमी पळयता मनीस पातकाक लागून सेपरेट जालोलो आसा. But your iniquity have separated between you and your God, and your sin have hid his face from you, that he cannot hear. And तेका लागून मोगाच्या बाबंदो, you have to come Jesus. कित्याक लागून तूं पातकी जावन आसा, आनी तूं कितें जावन आसा भितरल्यान खराब जालोलो आसा. देवाचे लॉ मोडून तूं गिल्टी जालोलो आसा. तूं मोगाच्या बाबंदो पातकाच्या पावरान आसा आनी सेपरेट जालोलो आसा. आनी उपरांत लास्ट जावन आसा मोगाच्या बाबंदो तुजेर पातकाची पेनल्टी पडलेली आसा. तें जावन आसा इटर्नल हेल. जो जाग्यार मोगाच्या बाबंदो आमी पळयता, केन्ना एक मनीस बरो ना जाल्यार हॉस्पिटलान वयता, तेका कोण तरी त्या जाग्यार मेवता. दोतोर ओ दुसरे पेशंट आसा पळय ते हॉस्पिटलांनी, ओ तेका होप आसा परतून घरा कोण येतलो म्हणून, आपल्या फॅमिलीक मेवतलो म्हणून. बट वन्स द पर्सन डाय, पूण एक पाड मनीस मेल्या म्हणटोच हेलान मोगाच्या बाबंद कसलीच फेलोशीप म्हणटा पळय ती ना म्हज्या बाबंडांदो. नो, वन्स यू क्लोज युअर आयज, जरी तर तूं खरेंच क्रिस्तांव न्हय जाल्यार मोगाच्या बाबंदो, हेल जावन आसा ऑल इटर्निटी, काडोवपाचो जागो. एक दीस म्हणल्यार 1000 वर्सां, आनी 1000 वर्सां म्हणल्यार एक दीस त्या हेलान मोगाच्या बाबंदो. केन्ना तुका फॅमिली ना, तुजो भाव ना, भुरगीं ना पळोवपाक, एकसुरो जागो मोगाच्या बाबंदो, काडोवपाचो जागो चिंतला तुवें? असलो जागो. आनी केन्ना देव तुका तितूंतलो भायर काडपाक ना. कित्याक बायबल सांगता, फॉर द वेजीस ऑफ सीन इज डेथ. तुज्या पातकांची पेनल्टी जावन आसा मरण. आनी तेका लागून जेजून सांगलेलें आसा, हांव तूं सत मानिना जाल्यार तूं तुज्या पातकांनी मरतलो म्हणून मोगाच्या बाबंदो. आनी तेका लागून मोगाच्या बाबंदो, जे हांवें वर्स आजलेली आसली, कित्याक लागून हांवें जेच्या फुड्यान येवपाक जाय? कित्याक तो एकलो जावन आसा तुका आनी म्हाका साल्वार करतलो तुज्या आनी म्हज्या पातकांतलो. And thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from what? Their sin. आयज घोडे दोतोरान तुका आनी म्हाका साबार कॅन्सरांतलो बरो केला जायत, वॅक्सिन दिवन ओ आनी कितें दिवन, टॅबलेट दिवन, थोड्यांक रिणांतले साल्वार केले जायत, आनी कोणें कार एक्सिडंटांतले साल्वार जाले जायत, कसले आनी दुसरें दुयेंस आसलें तितूंतलो तूं साल्वार जाला जायत, साबार आनी कसले त्रासांनी तूं आसलो तितूंतलो तूं साल्वार जाला जायत. हें सगळें बरें मोगाचें बाबंदो, पूण हें तुका केन्ना साल्वार करूंक शकना. तुका हालीं साल्वार जावपाक जाय तुज्या पातकांतलो, आनी तो पातकांतलो साल्वार करतलो कोण जावन आसा? हालीं जेजू. And he shall save his people from their sin. Do you know, my friend, what the Bible said over here? No man can save each other. हुंयचोच मनीस पातकी एकामेकाक साल्वार करूंक शकना. तुका आनी म्हाका म्हज्या पातकांतलो साल्वार करता तो हाली एकलो देव जावन आसा. आनी बायबल सांगता जेजू देव, आनी तो देव देखून ह्या संवसारान येयलो तुका आनी म्हाका साल्वार करपाक. Only God can save people from their sin. And तेका लागून मोगाच्या बाबंदो, the Jesus who come from heaven to earth, he died that vicarious death, horrible death on the cross. त्या खुर्साचेर मोगाच्या बाबंदो देवान तुज्या आनी म्हज्या पातकांतलो साल्वार करपाक
Jesus suffered on that cross. Jesus shed his blood. And Jesus died and God raised him from the dead. And if you repent today and you come to Jesus today, you know, my friend, what Jesus is going to do to you? Jesus will give you new life inside, new heart. And take a look on Bible सांगता. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things will pass away. And behold, all things become new. All things are pass away. आदलें जीवी जेसु तुझे काढून उडयतलो म्हज्या बाबून आयच्या दिसाक. जेसु तुका असलें लायफ दितलो भितरल्यान नवे काडीस, नवी मायंड, नवी रायचसनेस, नवी होलीनेस तुझ्या भितर फियर घालतलो बापाचो मोग करपाक, देवाचो मोग करपाक, नवे जिवीत आदलें सगळें काडून व्हेलें. Adle konne, whatever the world thing is taken away. If you come to Jesus, oh, Jesus will not give you a संसारचे वस्तू, दुडू, भांगार, रुपये, बोंगले, ना मगोचे बाबंडू. Jesus wasn't तुका केन्ना दिवपाक ना. I will tell you, my friend, Jesus will change inside in you. जेसु तुका भितरल्यान बदलतलो, भितरले तुझे नवे करतलो, भितरले तुझ्या आदले सोय, पातकाचे सोय, पातकाचो पावर तुझ्या जिवितान आसा तो काढून उडयतलो आणि नवो तुका पावर दितलो, नवे तुका जिवीत दितलो, रायचसनेस तुका दितलो. आणि तेच न्हय, आणि कितें दितलो? I will give them कितें? Eternal life. And you will never perish. And no one can snatch or no one can take away from my hand or my Father's hand. And Jesus किती दितलो मोगाच्या बामण तुका? Eternal life. No a temporary life. No a संसारचे life. Eternal life तुका तो दितलो. And तेका लागोन 4 John आमकां म्हणटा, these things I have written unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God, that you may know you have eternal life. Eternal life मेवला मोगाच्या बामण तुका. एश्योरन्स तुका दिलेलें आसा देवान. होरेंस आयज हांव साल्वार जाला म्हूण, होरेंस हांव म्हाका होरेंचें जिवीत मेवला म्हणून, होरेंस म्हाका जेसू येवन म्हजे भितरले सोय चेंज केल्या, म्हाका भितरल्यान बदलला. माय फ्रेंड, म्हज्या जिवितान जेसू येवन म्हाका भितरल्यान बदलूं ना जाल्यार हे बायलेन म्हजे लागीं पयशे आसा ते, बंगले आसा ते, गाडी आसा ते, हें आसा तें मॅटेरियल आसा तें, हें युजलेस म्हज्या बाब म्हणा. कित्याक हें तुका देव केन्ना इंचाचें ना मरण कोन्न. तुका मरण कोन्न देव इंचातलो एक ओन्ली वन थिंग. म्हजो पूत तुका हांवें दिलो त्या कुर्साचेर सासणाचें जिवीत दिवपाक. हें तुका जिवीत मेवला ओ ना? हें जिवीत तुज्या भितर आसा ओ ना? ताका लागून जॉन बरयता that you may know that ye have eternal life inside in you. I ask you, my friend, if you are not sure, come today. कित्याक one of this day, my friend, एका दिसांनी, ह्या दिसांनी, one day we are going to die all. आमी सगळे मरतले मोगाच्या बाबून. Death is so horrible. जेन्ना मनशाच्या भितर मरण येता, it's so horrible, my friend. So disgusting, my friend. So terrible, my friend. जेन्ना मनशाचो सोल कुडींतलो भायर वयता, मनशाक आनी कांयच खबर आसना मोगाच्या बाबून. तेका हाली पडलेलें आसा आपूण हूं वयतलो तो मरण कोन्न. ही ताच्या भितर फियर आसता मरतना. आनी जर तर तूं जेजूक वळखून जाल्यार, come today. Come, give your life to Jesus. Come today. Hallelujah. Hallelujah, I ask you.